चण खाऊ लोखंडाचं जिनवावा बरुच धनी मधुर माझा देवा वाघावानी असू दे आभाळागत माया तुझी आम्हावरी राहू दे. पकडी पकडी उमलून आली कशी नकळे मनने आवरून घेऊ कशी माझे माझे नवे खाली सांगे मलाच मी गलावरला जतनो मोहर शहारुणी नवे नवे होणे का भेटते मलाच मी. आले जणू इंद्रधनु पापण्याचा दाटुनी सभोवती नसे कोणी लाजते मनात मी. नमस्कार. आयच्या ह्या खाशेल्या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. आमची गोंय ही कलाकारांची भूंय आनी ह्या कलाकाराच्या भुंयेंत दर दिसा एक नवीन कलाकार जन्म घेता. आमच्या वांगडा आयज स्टुडियोंत एक अशाच कलाकारांचे पंगड आसा जे काही दिसा पयलीं मी होणा सुपरस्टार आवाज कुणाचा महाराष्ट्राचा ह्या कार्यावळीत पार्टिसिपेट जाल्ले आनी जे फायनलीक पावल्ले आनी तांकां तृतीय क्रमांक फावो जाल्लो. आमच्या वांगडा आसा जिज्ञासा ग्रुप. जिज्ञासा ग्रुपाचे पयले मेंबर आसा आमचे सनील पार्सेकर. सनील, तुका आयच्या ह्या कार्यावळीन येवकार. दुसरे आमच्या वांगडा आसा दत्तराज च्यारी. दत्तराज, आयच्या ह्या कार्यावळीन येवकार. तिसरे आमच्या वांगडा आसा आकाश गांवकर. आकाश, ह्या कार्यावळीन येवकार. चौथे आमच्या वांगडा आसा दत्तराज कोलवाळकर. दत्तराज, येवकार. पांचवे आमच्या वांगडा आसा यशवंत नाईक. यशवंत, ह्या कार्यावळीन येवकार. आनी लास्ट बट नॉट द लिस्ट आमच्या वांगडा आसा वरद भट. वरद, येवकार. सो सगळ्यात पयलीं म्हाका तुमी सांगा की आयज इतले 2 दीस जाले तुमचो रिजल्ट लागला. सो ह्या रिजल्टा उपरांत कशी फिलिंग्स आसा तुमची? खूब बरें दिसता की इतले फुडें पावले आनी फायनलीकूय पावले आनी आतां थर्ड प्रायज मेळ्ळा आमकां. हय, खूब बरें दिसता आनी लोकांकूय आमी खूब आवडलेले आसा. सो आनी बरें दिसता. दत्तराज? बेस्ट फिलींग. चिंतूंकच नाशिल्लें की इतलें जातलें म्हणून. सो आमी आमचें बेस्ट दिलें आनी आतां प्रायज गावलें आमकां आनी बरें दिसता. खूब बरें दिसता. लोकांचो खूब मेळटा. सनील? लोकांनी जेन्ना आमकां म्हटलें की म्हणजे थोड्या लोकांनी आमकां अशी मॅसेज केली की आमच्या खातीर तुमीच विनर आसले. हय, अशें म्हटलें हें आयकूनच इतलें बरें दिसलें की थर्ड प्लेस आमी जिखले तेन्ना आमकां बरें दिसलेलें, बट हें आयकून आमकां आनीक बरें दिसलें. एक्चुली लोकांनी अशी आमकां मॅसेज केली की तुमी जिखले, तुमी एक्चुली जिखपाक जाय आसलें आनी आमच्या खातीर तुमीच विनर आसा. सो हें आयकून आमकां खूब बरें दिसलें. ओके. दत्तराज? फायनलीक पावले, थर्ड प्रायज मेळ्ळें, खूब बरें दिसलें. हय, पयलींच म्हटल्यार इतलें बरें दिसलें की पयलीं अशें म्हणटाले न्हू की ह्या फॅमिलींतलो अशे भुरगे आतां फुडें सरोंक जाय, अशे गोंयचे भुरगे फुडें सरोंक जाय. सो एक स्टार्ट जाला खंय तरी. हे भायर आतां गोंयाच्या भायर आतां भुरगीं वयतलीं हे सुद्दां चिंतून खूब बरें दिसता की आतां एक स्टार्ट जायत उरतलें. आतां आमच्या उपरांत आनीकूय भुरगे अशेच वचूनी फुडें आनी खंयच्या प्लॅटफॉर्मार वचूनी अशें बरें दिसलें चिंतून सुद्दां. यशवंत? फायनलीक पावले, थर्ड प्लेस मेळ्ळी, खूब बरें दिसलें. सो वो जस्ट अ स्टार्ट. फुडें आनीक आमी जाता तितले ट्राय करतले फुडें जिखपाक बी. ओके. वरद? खूब म्हणजे बरें दिसता. येदे व्हडल्या स्टेजीर आमी प्लॅटफॉर्मार आमकां परफॉर्म करपाक मेळ्ळें. हय, आमकां थर्ड प्लेस गावली, पण आमी अशें एक्सपेक्टेशन आमचें हाय आसलें, फर्स्ट नाल्यार सेकेंड असो आमी परफॉर्मन्स दिल्लो. आमचो हार्डवर्कूय तसो आसलो. बरोबर. सो आमी थर्ड प्लेसीन आसा सॅटिस्फाय, बट आमी मातशें चड चिंत्ताले. खूब बरो एक्सपिरियन्स गावलो. खूब शिकपाक मेळ्ळें सगळ्यां कडल्यान. ओके. म्हाका सांगा की तुमचो जिज्ञासा ग्रुप कसो एकठांय येयलो? सो आमी पयलीं फक्त फ्रेंड्स आसले. हय.
म्हटल्यार थोडे एकामेकाक वळखताले आमी 4 जाण आमच्या भितरले एका ग्रुपान आसा दारगळच्या हेरम घुमट आरती मंडळ. मागीर दुसरे 4 जाण आसा ते एका कॉलेजीन आसले, सारस्वत कॉलेजीन आसले. मागीर 4 जाण म्युजीक कॉलेजीचे भुरगे. सो अशें इल्ले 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 करून सगळे एकामेकाक वळखताले. ओके, फोटोजान बीन पळोवन अशें तशें. मागीर एक दीस आमी सगळे म्युजिकान आसलेत, पण आकाशान एक दीस म्हाका एक ऑडियो धाडलो इंस्टाग्रामाचेर, सॉरी सोशल मिडियाचेर म्हाका एक ऑडियो धाडलो. सो तेतून तो बीट बॉक्सिंग करतालो. सो हांवें म्हटलें तूं बीट बॉक्सिंग बरो करता, सो आमी बरोबर कितें तरी करपाक जाय. हांव पयलीं रील्स बीन करतालो, सगळे अपलोड करतालो, रिप्लायज बीन येताले. बट एका बीट बॉक्सिंग करतना आयकलें, सो तेन्ना म्हाका दिसलें की खंयच्यान कसो तरी हेका इन्क्लूड करपाचो आनी मातसो आनीक आमी ग्रो जातले म्हणून. सो मागीर म्हाका वरदाचो कॉन्टॅक्ट मेळ्ळो. वरदूय गाता म्हणून हांवें आयकलेलें आनी बाकी सगळे सिंगर म्हणून खबर आसा न्हू. सो आमी एक्चुली हांव, यशवंत, वरद आनी आकाश आमी 4 जाण पयलीं मेळ्ळे. आनी म्हणजे अशें ही जर्नी स्टार्ट जावपाक आमी 4 जाण पयलीं मेळ्ळे. 4 जाण मेळोन आमी पयलीं कवर्स केले, 2-3 सॉंग्स घेवन ते आमी अपलोड केले. ते आयकून लोकांनी बरें एप्रिसिएशन केलें, बरें एप्रिसिएट केलें आमकां. तो व्हिडियो इवन ओरिजिनल मुवीच्या म्युजीक डायरेक्टरा कडेन पावलो, एक्ट्रेसा कडेन पावलो, एक्टरा कडेन पावलो. सो थंयच्यान आमी चिंतलें की आमकां इवन आमचो एक सर आसा सुभाष कांबळकर म्हणून धारगळचो, सो तेणी आमकां सांगलें की तुमी जें करता तें खूब बरें आसा आनी हें तुमी फुडें व्हरपाक जाय आनी हेजेर तुमी विचार करपाक जाय. तेच्या पयलीं आमी आमचो ग्रूप जिज्ञासा म्हणून आमचो ग्रूप ऑलरेडी फॉर्म जाल्लो, युट्यूबार चॅनल बीन आमी केल्लो तेचेर. बट आमी फक्त ओरिजिनल कंपोजिशन्स घालताले, ओरिजिनल आमची कंपोजिशन्स जी आसा ती घालताले. सो मागीर कितें केलें की ह्या शोचो आमकां एक ऑडिशनाची पेज मेळ्ळी, खंयची तरी कोणी तरी स्टेटस घातलेलो. सो तो पळयलो आनी हांवें आनी यशवंत हेणी म्हाका एक्चुली खूब फोर्स केलो की आमी ट्राय करपाक जाय. हय, यशवंतान खूब फोर्स केलो की आमी ट्राय करपाक जाय, कशें तरी करया रे, आमी धाडया रे व्हिडिओ, आमी ट्राय करपाक जाय. आनी आमी एक्चुली स्वताक खूब अंडर एस्टिमेट करताले तेन्ना अशें म्हाका दिसता. बट तरी सुद्दां आमी एक व्हिडिओ करून सेंड केलो आनी तेंच्यांनी, हय, लास्ट दिसा एक्चुली ऑडिशन आयज लास्ट दीस जाल्यार आयजूच सांजचो तसो आमी 4 तसो धाडला. हय, सो तसो धाडलो आनी तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन आमकां रिस्पॉन्स दिलो की यू गायज आर बींग सिलेक्टेड आनी तुमी विदीन एन आवर आमकां एक्चुली रिस्पॉन्स येयला आनी तुमी डायरेक्ट मुंबय येयात म्हणून सांगलें आमकां तेंच्यांनी. सो अशी आमची जर्नी आसली ग्रूप फॉर्म जावपाक. ओके, आकाशाचो तुवें उल्लेख केलो की तो बीट बॉक्सिंग करतालो, सो तूं खंय शिकलो बीट बॉक्सिंग? शिकलो म्हटल्यार पयलीं युट्यूबार बेश्टे स्क्रोल करता करता व्हिडिओ दिसले म्हाका, पयलें कितें इंट्रस्टींग दिसलें, सो तेच पळोवनूच हांव शिकला. युट्यूबार पळोवनूच शिकला हांव. आनी खंय क्लासीस बीन कांय ना, युट्यूबारूच पयलें, तेचेर ट्युटोरियल बीन आसता युट्यूबार, तेच पळोवन शिकलो. तेच्या पयलीं एक्चुली तो घुमट वादक आनी तो शामेळूय वाजयता, सो ताका बिट्सांची नॉलेज आसली. सो थंयच्यान तो युट्यूबार तें पळोवन तो इल्लें इल्लें करून शिकलो आनी तेणी डेवलप केलें. सो गाताय बरो तो. हय, गाताय बरो. ओके, सो तुमी सगळे जाण रियलिटी शोज आसले, सो थंय वेगवेगळे सेलिब्रिटीज येताले, सो कशें आसली फिलिंग्स? फिलींग बेस्ट ही म्हटल्यार पयलीं केन्ना पळोवंक ना खंय सेलिब्रिटींग बीन अहें, फर्स्ट टायम पळयता सगळ्यांक आनी सगळे आमकां सुद्दां म्हटल्यार बरें अप्रोच करतात, आमकांय बरें आसलें. आनी तांकां मेळप, तेंचे कडेन उलोवप म्हटल्यार एक सारको वेगळोच एक्सपिरियन्स, कित्याक प्रत्येक सेलिब्रिटी एक वेगळी पर्सनॅलिटी, लायक तेंचे कडल्यान खूब कितें कितें वेगळें पळोवपाक मेळ्ळें. तेंचे उलोवणें, तेंचें वागप चलप, म्हणजे बरोबर आसतना कशें ते वावरतात आनी तेंचे कडल्यान खूब कितें घेवपाक मेळ्ळें. सो इट वॉज अ बेस्ट फिलींग. आनी शूट्स बी कशे प्लॅन्स आसताले म्हाका सांगा, कशे शूट प्लॅन आसताले तेंचे? शूट प्लॅन म्हणपाक गेल्यार आयज म्हटल्यार आमकां एक इफ शूट आसा, मेन हेज शूट जालो की आयजूच राती नाल्यार फाल्यां सकाळीं ते नॅक्स्ट शूटाक आमकां खंयची सॉंग्स आसताली नाल्यार तेंचे सजेशन बीन कितें आसतालें ते आमकां सांगताले. म्हणजे आमचो एक एपिसोड जाल्लो एकादशीचो, ते सांगताले की नॅक्स्ट एपिसोड अशें सोंगां ते दिताले. हय, सोंगां ते येताले. सो ते सांगताले की असो असो हें आसा, इव्हेंट ह्यो आसा, तो आमी हें करपाक आसा, म्हणजे रेट्रो आसूं नाल्यार
एकादशी असो सो ते सॉंग दिताले आमकां ते सॉंग दिले की आमकां 4 दीस मेळटले म्हणजे 4 दीस आमी हें करताले प्रिपेर करताले सॉंग आमचे इनपुट्स घालताले मेंटर आसताले ते आमकां इनपुट्स दिताले थोडे सो ते घालून बीन मागीर 5th डे आमकां हें आसतलें सावंड रिहर्सल म्हणजे 2-3 अशे म्युजिशियन्स आसताले जे आमच्या हॉटेलान येताले सावंड बीन घेवन सगळे सो थंयसर आमी बेश्टी रिहर्सल एक घेताले आनी कितें इनपूट जाय जाल्यार कितें करताले टायम बीन पळयताले कितलो एक्सीड बीन जायना जाल्यार आनी मागीर नेक्स्ट डे 6th डे परत हे आसताले टॅक्निकल शूट तेन्ना कॉस्ट्यूम पळयताले लायट्स पळयताले म्हणजे सगळे ग्राफिक्स बीन फाटल्यान डिस्प्ले सावंड चेक हय तो स्टुडियोन थंयसर सेटार म्युझिशियन्स बरोबरूय आमची प्रॅक्टीस जाताली त्या दिसा आदल्या दिसा सो ते जे इनपुट्स थोडे मेळटाले तुमकां आदी हय म्हणजे एक्चुअली 80 to 90% आमी पयलीं आमचे बसयताले त्याच्या वयर फक्त 10% or 5% म्हणूंक शकता आमकां मेंटर्स गायड करताले ऑर इवन म्युझिशियन्स सुद्दां थोडे गायड करताले थोडे परफॉर्मन्सीस अशे आसले की आमकां कितें सुचनासलें तेन्ना आमकां मेंटर्स गायड करताले की अशें तुमी करूं शकता ऑर तशें तुमी करपाक जाय सो इट वॉज ऑल अबाउट गिव एंड टेक कशें म्हणजे आमचो एकदां आमचे इनपुट्स बरे आसताले एकदां आमचे इनपुट्स आमी मायनस करून तेंचे इनपुट्स घेताले सो गिव एंड टेक प्रोसेस हय हय म्हणजे ओवरऑल आमकां सांगप तेंच्यांनी की बाबा हो आतां एक्ट आसा सो असो जावंक जाय इतलो बरोबर सो कॉम्पॅक्ट तितलो करपाक जाय तुमी सो हे आमकां इनपुट्स घ्या तुमचे आहा ते हितून एड करा आनी तशें करून तो बारीक कॉम्पॅक्ट करून 3 मिनटां भितर जावपाक जाय 3 मिनटां ओके ओके आणि आता तुम्ही पार्टिसिपेट जेन्ना जाले आणि जेन्ना टेलिकास्ट जाले शो तुमचे शूट्स टेलिकास्ट जाले सो लोकांचे रिस्पॉन्स तुमकां कसो आसलो लोकांचो रिस्पॉन्स खूपच सपोर्टीव अशें आसलो की इतले मेसेजी बर्थडेक सुद्दां येनासले खरेंच खूब मेसेजी खूब कॉल्स येयले म्हणजे हांवें पयल्या फावट अशें कोण मेसेज करता ते सुद्दां सांगताले की खूब बरें करता तुमी खूब प्रावड फील जाता आमकां गोवन आसून तुमकां अशें पळोवन टीव्हीर खूब बरें दिसतालें खूब सपोर्ट मेळ्ळो लोकांचो सो तुम्ही शूट काबार करून जेन्ना फ्लायटींतल्यान येयले काय तुम्ही ट्रेनींतल्यान येयले ट्रेनींतल्यान येयले सो ट्रेनीन कसो आसलो एक्सपिरियन्स आमी एक्चुअली चिंतलेले की आमी सपोज जिखले जाल्यार फ्लायटीन येतले पूण थर्ड प्लेस सुद्दां मेळ्ळी ती तुमकां जिखले हय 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 सो तुम्ही ट्रेनीन येयले सो कसो आसलो एक्सपिरियन्स ट्रेनीन म्हटल्यावर चड ते हे जातात गप्पा गोष्टी जातात सो कशें आसलो एक्सपिरियन्स ट्रेनीन एक जोक जाला नाना आमचो सॉरी यशवंत नाना म्हणटा नाना आमचो आमकां तो कार्डबोर्ड चॅक मेळ दिता न्हू सो तेचेर बरयल्लें आसलें 1 लाख रुपये म्हणून आनी जिज्ञासा आनी सो नानाक तो घरा व्हरपाचो आसलो कशेंय करून आपणाक व्हरपाचो हाडलो हाडलो सगळ्यांक दिसतलें वाटेर म्हटलें ना ताका व्हरपाचो आपणाक व्हरपाचो घरा बरें म्हटलें तूं खामेटलो म्हटलें चॅक आमी घेवपाक ना तूं कसो हाड आमी रावला ट्रेनीक थंयसर स्टेशनार सगळे लोक आसा पळयता हेणी परतो करून दवरला चॅक आनी येतना आमी कितें केल्लें येतात न्हू घरा आतां फायनल बीन जाली येता घरा सो एसी बूक केली ट्रेन एसी बूक केली आनी एसी ती बूक केल्या उपरांत दार आसता तांकां सो दारांचो भितर वयतना हेचो चॅक थंय शिराकलो चॅक ओडटा परत आनी हेची बॅगूय एका सायडीन एका हातीन आनी फुड्यान एक ती पंजाबी फॅमिली बसलेली ती पळयता अशी 1 लाख मेळ्ळा तांकां खबर ना तांकां शो खबर आसा की ना ते पूण ते पळयता सो हेणी ओडून हेलो चॅक भितर हांव तेच्या फाटल्यान गेलो पळयताले ते कॉंग्रेच्युलेशन्स हय जालें ट्रेनीन सो तांकां कळ्ळें आसतलें आमी सो बाकीचे थोडे लोक मेळ्ळे ते म्हणपाक कॉंग्रेच्युलेशन्स तुमकां पयलें आमी टिमीर सो ते आसले इवन आमी स्टेशनार जेन्ना रावलेले पळय ट्रेनीक तेन्ना म्हणजे एका स्टेशनाचेर अशें जालें की ऑपोजीट एक ग्रूप वयतालो 3-4 जाणांचो सो तेंच्यांनी आमकां पळयलें आनी थंयच्यान फोटो बीन काडलो आमी तांकां वेव बीन केले तेंच्यांनी हात दाखयलो आनी मागीर ट्रेनीन बसले तेन्ना एक कपल आमकां विचारपाक लागले की तुमी शो नासता आमी तुमचो शो पळयता तेन्ना एक्चुअली आमी राम पंडिता बरोबर भोंवताले जो सेकंड येयला तेच्या बरोबर आमी भोंवताले सो तेका आनी आमकां बरोबर पळोवन ती वळखली आमी थंयसर आसा म्हणून तेन्ना तेंच्यांनी आमकां विचारलें आनी आमकां ग्रीट करून ती गेली एक सेलिब्रिटी कशें हय मातशें फिलींग मातशें तेन्ना मातशें फिलींग येयलें कित्याक ते आवट ऑफ गोवा आसले न्हू गोवानसून खूब रिस्पॉन्सीस येताले
बट आउट ऑफ गोवा सो मातशें आनीक वेगळें दिसलें आमकां, मातशें आनीक बरें दिसलें. ओके. इवन आता सुद्धा वाटेर येता आसतना आतां आमी कारीन येयला बरोबर, सो बसींतले आमी रावले सिग्नलार रावले थंयसर आनी विंडोज आमचे सगळे डावन आसा, सॉंग्स लायले आमी आसा आमचे धंदे, सो बसींतल्यान लोक आमकां हात दाखयता आमी तांकां हात दाखयता, सो बरें दिसता की आनी पयलीं अशें केन्ना घडोना आमचे बरोबर. सो ह्या सक्सेसाचे क्रेडीट तुमी कोणाक दिवपाक सोदता? ह्या सक्सेसाचे क्रेडीट म्हटल्यार इफ जर हांव क्रेडीट दितलो जाल्यार हे सगळ्यांक ओके, म्हणजे आमी सगळ्या एकामेकाक दिता कित्याक सगळ्यांचो सपोर्ट, सगळ्यांनी बरोबर काम केलां. तशेंच आमचे मेंटर जे रविराज कोलतरकर, मैथिली जोशी, तांच्यांनी आमकां खूब सपोर्ट, प्लस म्युझिशियन्स जे थंय आशिल्ले तांच्यांनी आमकां खूब सपोर्ट केलो. आनी अविनाश सर जे म्युझिक डायरेक्टर आसले शोचे, अविनाश विश्वजीत हे मराठी म्युझिक इंडस्ट्रीन म्हणजे व्हडलें नांव आसा, हय, सो तांच्यांनी आमकां खूब सपोर्ट केला थंयसर, सो ताचे क्रेडीट हय. आनी चडान चड म्हणटा ते अशें एवरी टायम जे आमचे बरोबर आसताले ते म्हटल्यार आमचे रविराज कोलतरकर सर, तांच्यांनी आमकां खुबशे कितें कितें शिकयलें थंयसर. आनी इवन आमच्या फॅमिलीकूय क्रेडीट वयता की तेंच्यांनी सुद्दां आमचेर इतलो विश्वास दवरलो की बाबा मुंबय वयता कितें तरी बरें करून येतलें म्हणून, त्या खातीर तांकांय आमी क्रेडिट्स दिवपाक सोदता. बरोबर. ओके, सो आतां फुडले प्लॅन्स तुमचे कितें आसतले? फुडले प्लॅन्स एक्चुली जशें हांवें पयलीं सुद्दां सांगलेलें की आफ्टर एवरी रियलिटी शो दुसरो खंयचो रियलिटी शो येता, बरोबर, दुसरो रियलिटी शो येयलो की हे सगळे कंटेस्टंट आसले ते लोक हळू हळू विसरता आनी मागीर न्यू कंटेस्टंट्स येता. दॅट इज नॅचरल, ते सगळे ते सदांच जाता. आमी सुद्दां तशेंच पयलींचे जे कंटेस्टंट कोण कोण आसले ते आमकां आतां याद ना. सो आमी थोडेच अशे कंटेस्टंट आसा जे आजून एक्टीव आसा आनी जेंकां आजून आमी वळखता. सो आमी इतके ट्राय करपाक सोदता की आमी सदांच एक्टीव रावतले, सो दॅट लोक आमकां विसरपाक जायना. बरोबर. एक म्हटल्यार दुसरें म्हटल्यार आमचो जो यूट्यूब चॅनल आसा थंयसर आमी आमची थोडे आमचे प्रोजेक्ट्स पेंडींग आसा, थोडे न्यू कंपोजिशन्स आसात पेंडींग, ती आमी कंप्लीट करून जाता तितले बेगीन आमी अपलोड करपाक सोदता, सो दॅट तशें आमी एक्टिवूय दिसतले. आनी एक्टीव एक्चुली सगळे जाण आसाय बीन, आनी सगळे सद्या जॉब बीन करिना, सो सगळे जाता तितले आमी एक बरोबर रावपाक ट्राय करता सद्या आनी बरोबरूच भोंवता. सो हें म्हाका दिसना की इतलें डिफिकल्ट आसा एक्टीव रावपाक. सो हें आनी हेच्या फुडें तेच्या फुडलो जर विचार करता जाल्यार आमी फुडें एक गोवन बॉयज बँड एक बरो एक बॉयज बँड रेडी करपाक सोदता, सो दॅट आमी ते जे आमचे ओरिजिनल कंपोजिशन्स आसा ते आमी स्टेजीचेर लोकां खातीर परफॉर्म करपाक सोदता. इतलेच आमचो एक्चुअली प्लॅन आसा. सो म्हाका सांगा की वरद म्हाका सांग की जेन्ना आतां डिजिटल प्लॅटफॉर्म तुमी म्हणटा की तुमी व्हिडिओ काडून धाडलेलो, ओके, सो डिजिटल प्लॅटफॉर्म कसो युथांक आयज एक टूल असो यूज जाता फुडें येवपाक, तेणे कशें म्हटलें की आपूण बीट बॉक्सिंग व्हिडिओज पळोवन शिकला, सो कसो डिजिटल युग युजफूल पडटा तुमकां? आतां सगळे जाण फोनूच घेवन आसतात, फोनानूच आसतात. हय, सो तोच प्लॅटफॉर्म आतां जर ग्रो जाता खूब, आनी तूं व्हिडियोज घालता, तुजी रीच वाडटा, तशें तूं फुडें आनी ग्रो जावंक शकता. सगळे आतां मोबायलारूच चलता, चडशे टीव्ही तरी आतां कोण लोक चड पळयत ना, भुरगे जाल्यार टीव्ही मोबायल सोडला सगळ्यांनी, मोबायलूच घेवन आसता सगळे. आमी सुद्दां टीव्ही चड. दुसरें म्हटल्यार आमकां इतलो हेल्प जालो की आमी मराठी सॉंग्स चड आयकपी लोक न्हू एक्चुली कोणूच, मराठी इतले आमी आयकपी न्हू, बट आमकां जेन्ना न्यू सॉंग्स मेळटाले थंयसर शोन तेन्ना आमी युट्यूबार सर्च करताले ऑर खंयसर गुगलार सर्च करताले. सो आमकां खूब फोन यूज जातालो, टॅक्नॉलॉजी खूब यूज जाताली, सो दॅट आमकां ते आयकूंक मेळटालें. ऑर आनी कोणी केन्ना खंयसर परफॉर्म केला जाल्यार तेचे रेफरन्सीस थोडे, सो तेच्या खातीर सुद्दां आमकां खूब हेल्प जाला. आनी एक्चुली डिजिटल प्लॅटफॉर्मा खातीरूच आमी म्हाका दिसता इतले फुडें पावले. आनी हय, तें सांगूंक शकता हांव. ओके, सो हांव म्हणजे म्हाका अशें दिसता की इफ जर कोण आर्टिस्ट आसा जाल्यार तेणी आपली जी कला आसता पळय ती खरेंच डिजिटल प्लॅटफॉर्मार वा सोशल मिडिया ताचेर घालची, जेणे करून तुका लोक वळखतले. सो हेच्यान कितें म्हणटा ते एक माध्यम, एक बरें माध्यम की जेचे वयल्यान तुका लोक वळखूं शकता. न्यू आर्टिस्टाक प्लॅटफॉर्म मेळपाक डायरेक्टली व्हेरी डिफिकल्ट.
सो तूं सोशल मिडियाचेर बीन जेन्ना डिजिटली तूं अपलोड करता तेन्ना लोकांक तूं परफॉर्म करतना दिसता तेचेर. सो तेन्ना लोकांक कळटा की बाबा हो न्यू आर्टिस्ट, हो बरो आसा आर्टिस्ट, हेका मागीर परफॉर्मन्स दिवया. सो थंयच्यान तसो सुद्दां ग्रो जावपाक शकता कोणूय. एक्चुअली आमी सुद्दां तशेंच हय जालें. एक्चुअली पयलीं सुद्दां आमी डिजिटलीच अपलोड करताले व्हिडियोज. मागीर आमकां आमचें पोटेन्शियल दिसलें. एक्चुअली आमकां आमचें पोटेन्शियल दिसलें की आमी कितें तरी करूं शकता. सो तेच्या उपरांत आमी आनीक मेहनत घेवपाक स्टार्ट केली, आनीक प्रॅक्टिसीस करपाक स्टार्ट केले. सो तशें सगळें घडलें फुडें. ओके, एक मेसेज जर आमच्या आयच्या युथाक जर तुमकां दिवंक जाय जाल्यार ती कितें दितले तुमी? आमी आतां म्युजीक करता, सो आमकां म्युजीक लायक आमी एन्जॉय करता. जेन्ना आमी वांगडा बसता, आमी समज एक सॉंग घेतले, तितून हार्मोनी करता नाल्यार कितें तूं बीट बॉक्सिंग करता, कितें इनपूट करता भितर, आमी फक्त एन्जॉय करपाक सोदता सॉंग. बरोबर. म्हटल्यार आमकां खबर ना ते कशें टर्न आवट जातले. सो आमकां खबर ना ते बरें दिसतले सॉंग, आमी फक्त फिलान करता. सो तशेंच म्हाका दिसता सगळ्या भुरग्यांनी नाल्यार कोण आयकता तेंच्यांनी करपाचें की तुमी जे कितें करता लायफान, कितें काम करता, कितें फक्त एन्जॉय करा. तुमकां आपुणूच तितून कितें सक्सेसूय मेळटलो, तुमी एन्जॉय करतले, लायफूय एन्जॉय करतले, आनी तुमकां फिलिंगूय बरी आसतली की आपूण कितें तरी करता तें आपणाक लायक, आनी आपले कितें तरी बरें आपूण करता. सो तुमकां तें सॅटिस्फॅक्शन आसतलें. ओके, आनी कोण सांगता? हांव एक सांगपाक सोदता की आमी जितले म्युजीक करता ते फक्त अशें आयकून शिकल्या, ते सुद्दां शिकला, बट तरी सुद्दां आमी एकेडमिकली सुद्दां शिकल्या. सो हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदता की खंयचोय आर्ट फॉर्म तुमी घेता, खंयचो सिलेक्ट करता, सो तुमी एकेडमिकली सुद्दां शिकचो, सो दॅट तुमकां आनीक नॉलेज मेळटली. ओके, तेतूर तुमकां सपोज फुडें जॉब जाय जाल्यार जॉबाकूय तुमकां हेल्प जातली. आतां आमी जितले जाण आसा सगळ्यांनी ग्रॅज्युएशन कंप्लीट केलां. बरोबर. ओके, आमी जेन्ना थंयसर आसले, मुंबय आसले, तेन्ना आमचे मदीं एग्जामी येयले. सो आमी इतले सुद्दां रेडी आसले की सपोज एग्जामी आमकां दिवपाक मेळना जाल्यार आमी शो सोडटले. इतले सुद्दां आमी चिंतले, कित्याक एग्जाम्स तुमचें करियर व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी शो जो आसा, शो फुडें मे बी दुसरो आमी करूंक शकता और दुसरो येवपाक शकता, बट एग्जाम्स आसता आमचे. एकेडमिकली एक्चुली तुजो करियर जर फुडें घडपाक जाय जाल्यार शिक्षण व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी आमचें शिक्षण एक्चुली म्युजिकानूच आसलें. सो त्या खातीरूय आमी तसो स्टेप घेवपाक चिंतलेलो, बट मागीर आमकां कॉलेजींतल्या स्टाफान थोडे हेल्प केलो. मागीर आमकां शोच्या क्रिएटिव्जांनी हेल्प केलो की तुमकां आमी ऑन पर्सनल ग्रावंड्स, बिकॉज तुमचे एग्जामी आसा, सो तुमकां आमी गोवा वचपाक परमिशन दिता म्हणून. सो ते आनी आमी कॉलेजीन सुद्दां आमकां हेल्प केलो एडजस्ट करपाक. सो आमी थंयसर एग्जामी दिवन सुद्दां आमी शो सुद्दां करून आमी फिनालेक पावले, वीच इज व्हेरी ग्रेट अशें हांव चिंतता. सो हांव इतले यूथ आतांच्या युथाक इतलें सांगपाक सोदता की तुमचें शिक्षण जें आसा तें तुमी सारकें कंप्लीट करपाक जाय, हेचेर तुमचो लक्ष आसपाक जाय. कित्याक आनी इवन तुमी सपोज खंयचो आर्ट फॉर्म घेता जाल्यार तुमचो कितें तरी बॅकअप प्लॅन आसपाक जाय की बाबा सपोज हे आपले वर्कआवट जावना जाल्यार आपूण हें करतलो, इतली समज आसपाक जाय. इतलेंच. सो तुमी म्हटलें की म्युजीक आनी करियर हे दोन. फुडें जर तुमी म्युजिकान करियर करपाक जाय जाल्यार तुमी करतले? इच्छा आसा तुमचो काय वेगळो तुमचो कितें ऑप्शन्स आसा करियर ऑप्शन? एक म्हटल्यार आमी बरोबर आसतले एवरी टायम. सो आमी जे कितें स्टार्ट केला, एक ग्रूप जिग्गे आसा, एक युनीक ग्रूप गोंयचो. बरोबर. सो आमी ते फुडें व्हरतले. गोंया खातीर भरपूर जाता तितली कंपोजिशनां दितले, जेणे करून लोक आमकां सदांच याद दवरतले. ओके, आमच्या कामा खातीर, आमच्या कंपोजिशना खातीर. काय ना, मेसेज टू ऑल आर्टिस्ट, जितले म्हणजे जेंकां कितें कितें करपाक आवडटा, एवरी आर्ट फॉर्म, तेंकां इतलें सांगपाक सोदता की कितें करता तें डेडिकेशनान करा, फूल श्रद्धेन करा. आनी जे आतां कोण नवीन आर्टिस्ट आसा, म्हणजे तेंच्यांनी जे कोण नवीन आर्टिस्ट आसा तेंच्यांनी फूल आपलो जितलो टायम आसा तो फूल तितून घालपाचो आनी फोकस ऑन द एक्सलन्स. सक्सेस येतले आपुणूच. ओके, आनी गजाल की तुमी सगळे बेसिकली तुमचो बेज आहा तो क्लासिकलाचो. सो हाव क्लासिकल हेल्प्स इन म्युजीक तुमचें? म्हणजे फुडें आतां तुमी जी सोंगां तुमी गायल्या पळय की क्लासिकल आहा, वेरियस तुमी सोंगां म्हटलें, बट बेस तुमचो क्लासिकल आहा. सो कसो हेल्प जाता तुमकां? एक्चुली आमी जेन्ना आमी नॉर्मल जेन्ना आमी स्टेजीर उबे रावता तेन्ना आमी बाकी
म्हाका दिसना की असो खंयचो ग्रूप आसा गोवान तरी जो पॉप सॉंग्स घेता आनी ती हार्मनायज करून परफॉर्म करता असो हांवें खूब कमी पळयला. सो आमी जेन्ना हार्मनायज करता आमी तेन्ना आमकां क्लासिकल खूब हेल्प जाता, क्लासिकल आमचे नॉलेजीचो खूब हेल्प जाता. बिकॉज आमी जेन्ना हार्मनायज करता तेन्ना आमी ते सारे गम पद नी सा हे 7 स्वर धरून तेंचे 3rd नोट, 5th नोट, 7th नोट हे नोट्स धरूनूच आमी हार्मनीज करता. सो सपोज आमकां क्लासिकलाची नॉलेज नासली जाल्यार तें आमचे कडेन जमचें नासलें. हय, तेका लागून म्हाका दिसता की आमची क्लासिकल जी नॉलेज आसा ती आमची हांगासर खूब खूब यूज जाल्या आमकां. आनी दुसरें म्हटल्यार क्लासिकल म्युजीक म्हटल्यार तूं नॉर्मली जो नॉन क्लासिकल आसता तो तेची गावपाची एक पद्दत वेगळी आसता आनी जो क्लासिकल गाता तो फूल आपलो रियाज करून स्वराक पक्को आसून सगळें, सो आपली तो प्रॅक्टीस करून येयल्लो आसता. बाकीचे जे आसता ते चडशे नॅचरल आसता ऑर तेंची सुद्दां मेहनत आसता. बट जो क्लासिकल आसता तो सदांच जो क्लासिकली ट्रेंड ना त्याच्या परस तो सदांच वेगळो दिसता बिकॉज तो क्लासिकल शिकता म्हणून. ओके, तुम्ही वेळात वेळ काढून आयज ह्या स्टुडियोन येयले तेच्या खातीर तुमकां खूब खूब धन्यवाद आणि पुढल्या तुमच्या वाटचाली खातीर खूब खूब शुभेच्छा. तुमचे कंपोजिशन्स आहा ते आमी अवश्य रावतले, गोंयकार अवश्य रावतले की कंपोजिशन्स तुमचे नवीन नवीन येवपाचे आसात जे येतले. तेच्या खातीर तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा आणि फुडले वाटचाल तुमची बरी जाव हेच मागता. थँक्यू. थँक्यू. तर हे असले आमच्या वांगडा आयज जिज्ञासा ग्रुप जे तेंची म्युजिकल जर्नी जी आसली त्या म्युजिकल जर्नीचेर ते उलयले. अशाच प्रकारच्यो वेगवेगळ्यो कार्यावळी आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. तोपर्यंत पळयत रावात प्रुडंट.